म्हजें नांव साने फेर्नांडीस आनी हांव करमळचें. म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा कोरोना कोरोना. ही कविता म्हाज्या मामीन बरयला. तिचें नांव निर्मला फेर्नांडीस. कालचो संवसार आयज ना, कालचीं सपनां आयज ना, पोरणें कितें नवें कितें कांयच सोजमना. हाय हाय कोरोना. आकांत करून चायनासून युरोपाची भोंवडी मारून सगलीं दारां बंद करुनूय तुका आडावंक जालें ना. हाय हाय कोरोना. मार्साचो म्हयनो काबार जाता, दिसता सायबा संवसार सोंपता. नुवाच्या बोटीन कशें भितरूच आसली, दोतोर पुलीस न्हिदलो ना. हाय हाय कोरोना. आमचें जिवीत जालें पुर्वजा सारकें, जेवन खेळून मागून दीस एकवटाचे. डाडा कॅरम चॅम्पियन म्हूण आतां कळ्ळें, वाज मात आयलो ना. वाह वाह कोरोना. स्कॉलांत मोबायल नाका म्हणटा, पूण आतां मोबायलांतूच कॉल चलता. लॅपटॉप मोबायल रोखडोच दिलो, मोरशी रडल्यार लेगून मेळना. वाह वाह कोरोना. आतां जाल्यार चडूच जालें, फ्रेंड्स ना, मीस ना, हें जिवीत नश्टें. कोरोना तूं म्हाज्या हाताक मेळ्ळ्यारूच पुरो, तुका मास्कान बांदून करता तुजो चुरो. बरेपण हाडल्या खातीर वा वा कोरोना, पूण आतां पुरो जालें, चल वच. बाय बाय कोरोना. हाय हाय कोरोना. Thank you.